नाव किती तुझें? ॲडव्होकेट लिओन अल्मेडा फ्रॉम मारगांव. ओके सर, सध्या कॅश फॉर जॉब स्कॅम इश्यूज हे सध्या ट्रेंडिंगान चल्लेले आसा, हेजेर तुजो व्यू कितें आसा? कॅश फॉर जॉब ट्रेंडिंगान चल्लेल्या न्यूज हेडलायनाचेर आसा. आय थिंक इट इज मोर ऑर लेस मिडिया अप्रोर ऑन वीच सेवरल पीपल हॅव बीन अरेस्टेड टील नाव. गेल्या नोव्हेंबराच्या 4 तारखेरूच एटलिस्ट 6 लोक अरेस्ट जाल्ले. 6 पीपल वर अरेस्टेड अँड post that more people have been arrested and more such job scammers have come to surface. So what I feel is ki it is a very deep racket and a lot of quacks or touts are making a lot of money on the garb of job scams. So I think even CM has mentioned, and CM is strictly taking action on them. Yes. So what do you think? So definitely, being the Chief Minister of Goa and holding such a big post, it is quite obvious that he is responsible for the works of this beautiful state of Goa. It's a very small state having 2 districts. So even although having 2 districts, there is a lot of pressure on the ruling party, there is a pressure on the government, and I believe that CM has taken his stand when he was questioned about job scams. He has taken his stand and he has brought before the assembly a bill in order to curb the job scams in Goa. हितून आनीक म्हणल्यार CMन लास्ट टायम असेंब्लीकूय सांगलें आनी परत एकदां ताणें मेन्शन केलें की जे जॉब्स रेक्रूट जातले आतां ते सगळे गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाच्या थ्रू जातले म्हणून. सो हितून तुजो कितें व्यू आसा? एक हें केल्लें बरें आसा. हांवें तो बिल वाचलो आनी तातून एक पर्टिक्युलर अंडर सेक्शन 3 कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ द कमिशन, तातून जे कमिशन ऑफिसर्स आसात ते ऑफिसर्स आसात दे आर ऑफ द IAS बॅकग्रावंड. IAS बॅकग्रावंड इज IAS ऑफिसर्स आर सिलेक्टेड, त्यांची नियुक्ती जाता थ्रू UPSC, युनियन पब्लीक सर्वीस कमिशन. सो इट इज अ व्हेरी गुड थिंग that officers of that privileged position or that reputed provision, officers of that reputed provisions are going to be the back end of this commission. That means corruption will be at its minimal or no, not at all. We cannot say corruption is not there at all. Everyone knows that there is corruption, but this particular idea of having this commission with the back end of all the IAS officers, either retired or serving officers, is very important. हेका लागून कितें जातलें, ट्रान्सपेरन्सी उरतली. इट वील नॉट बी बायसनेस आसपाना. कित्याक एक IAS म्हटल्यार कितें जाता, ऑफिसर्स गोंयाचेच अशे ऑफिसर्स अशे ना. केन्ना नॉर्थ इंडियाचे ऑफिसर्स जातात, सावथ इंडियाचे ऑफिसर्स जातात. पीपल फ्रॉम अदर स्टेट्स दे आर ऑफिसर्स आर सेंट टू गोवा. सो हेका लागून कितें जातलें, बायसनेस जावचें ना, एक फेवरेटिजम जावचें ना. So previously government used to recruit the staff through departmental selection. So do you believe that it should be done through Goa Staff Selection Commission or it should be done through departmental selection? What are you? Departmental selection, एक side in it is somewhat it is right for in order to get the maximum out of a man force. Basically, there is a person whose capabilities are in question. So a person, say for example, I am of a background of maybe say for example I am from a science background, and the department is asking for something related to science, and if I don't have it, that background I don't have, so it is difficult for me to perform a duty. So jenna departmental selection jata tenna they always look for the most important aspect is the capability of the person. So माझ्या हिशोबान this is what I feel, that the job may be on the recommendation. Departments can give a certain form of recommendation की हे क्रायटेरियान आमकां हे लोक जाय, ह्या क्रायटेरियान आमकां लोक जाय, ह्या क्रायटेरियान जर आमकां हे लोक मेळटा, देन इट वील ते जॉब्स डिजर्विंग लोकांक मेळटले instead of undeserving people because of job scams. So Goa Staff Selection Commission or departmental selection? Actually, as of now till date आमी पळयला डिपार्टमेंटल सिलेक्शनान कितें जातालें
we ended up having a lot of job scams. So I feel if this time it is the staff selection commission appoints people, it will be something new and we will get to know more about this selection process. If that also fails, then obviously there are more remedies to it. So as of now, जे आता honorable CM जे forward केला bill, so I think as per that the state selection commission will do a very good job. So you support Goa Staff Selection Commission? Yes, very well. तुझें नाम? म्हजें नांव रुसाज तलावलीकर. तू कितें दिसता हितून हें जे गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिशन जे इम्प्लिमेंट केलां? आमचे मुख्यमंत्री CM प्रमोद सावंतान एक बऱ्यापैकी डिसिजन घेतला. ओके, वन ऑफ द बेस्ट डिसिजन यू कॅन से टील नाव इन गोवाज हिस्ट्री, बिकॉज स्कॅम चालूच आसा, आमकां सगळ्यांक खबर आसा. बट कोणे तरी एक डिसिजन घेवपाकूच जाय आशिल्लें वेर people or maybe a candidate who is really deserving will get a job. That is my view. So तुझे कितें हितून पॉयंट ऑफ व्यू तुझे कितें डिपार्टमेंटल सिलेक्शन जावचें की गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिशन जावचें? Goa staff selection is the best option what I feel. So do you believe that there will be transparency? Of course there will be. आणि आम्ही सगळे गोंयकार म्हाका दिसता एक आशा धरून बसल्या की एक there should be transparency in amongst this committee. नाव तुझें? म्हजें नांव अजीत तातो आनी हांव सांग्या वयल्यान. हय. सो सद्या कॅश फॉर जॉब स्कॅम इश्यू आसा हो सद्या ट्रेंडिंगान चल्ला आनी खुबशे लोकांची नांवांय भायर सरता. तूं कितें दिसता हें कित्याक जाता म्हणून? म्हाका दिसता पयलीं सुवातेर की लोकांनी जॉब कॅश फॉर जॉब आसा हितून कोणीच हे पडची न्ही. कित्याक जे आतां हितून फुडें जे CMान जे अनावन्स केला की स्टाफ सिलेक्शन कमिशन म्हणून हितून भितर जे पोस्ट येतले तितून भितर म्हाका दिसता की चड ट्रान्सपरन्सी आसतली. कारण जे पोस्ट आसा ते लायक मामलेदार कलेक्टर जे आसा तशे पोस्ट जे घेतले वयतले ते पयलीं GPSC थ्रू घेतले वयताले. ते हे जे आतां LDC जावं आनी कसले पोस्ट आहा ते लोवर जे पोस्ट आहा ते सगळे स्टाफ सिलेक्शना थ्रू जातले हे CMान अनावन्स केल्ले आसा. आनी म्हाका दिसता की सगळे गोंयच्या युथांनी तशेंच भुरग्यांनी ते वेलकम करपाक जाय. कारण तितून भितर ट्रान्सपरन्सी आसतली आनी जे वेल डिजर्व जे भुरगे आसा तांकां जे आसा ते जॉब मेळटले. आनी जे कॅश फॉर जॉब जे आसा पळय हितून भितर जे फ्रॉडस्टर्स आनी जे स्कॅमस्टर्स आसा ते एका बळी कोणी पडचे न्ही. कारण जे स्टाफ सिलेक्शन जे प्रोसेस आसा ते म्हणल्यार कितें आसा जे CBRT जी आसा तेजे रिजल्ट तेन्नाच जाता आनी तितून कळटलें की आपणाचे रिजल्ट जे आसा ते जे कोण एप्लिकंट जे एस्पिरंट्स आसा तांकां कळटले की तेंचे रिजल्ट कितें म्हणटा तेन्नाच कळटले. आनी तितून भितर म्हाका दिसता की कॅश फॉर जॉब हे प्रिवेंट करतलो जर जायत जाल्यार म्हाका दिसता स्टाफ सिलेक्शन कमिशन हे जावपाकूच जाय आनी तें गरजेचें आशिल्लें मेन. आनी हांव वेलकम करता की जे CMान जे स्टाफ सिलेक्शन कमिशना थ्रू जे हे करपाक केला, जे पोस्ट रिक्रुटमेंट जे आसा ते भरपाचें केला, ते हे एक गूड इनिशिएटिव्स हे गोंयच्या युथा खातीर. आनी जे भुरगे आयज ग्रॅज्युएशन जावं MA LLB करून जे आयज भुरगे यूथ जे आसा जे चडशे आयज अनएम्प्लॉयड आसा तांकां जे बरे शिकपी भुरगे मेरिटाचेर जे सिलेक्ट जावपाचे भुरगे तेंचेर आयज जे अन्याय जाता तेजेर अन्याय जर प्रिवेंट करतले जाल्यार म्हाका दिसता स्टाफ सिलेक्शन कमिशन हे एक बरो इनिशिएटिव्ह आसा CMाचो. आनी जे आमी गोंयच्या जे शिकिल्ली जी पिढी आसा आनी जे यूथ जे आसा ते सगळ्यांनी म्हाका दिसता हेजो सपोर्ट करपाची गरज आसा. पयलीं जें कशें जातालें पयलीं डिपार्टमेंटल सिलेक्शन म्हणून आसतालें, आतां इंट्रोड्यूस केलां गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिशन. सो तुका कितें दिसता हें डिपार्टमेंटल सिलेक्शन बीन आसचें काय गरजेचें ना? पळय, डिपार्टमेंटल सिलेक्शन म्हणल्यार कशें आसा जे आतां आमी आयकता ते भशेन कॅश फॉर जॉब आयज तुका कोणूय एप्रोच जावन सांगतालो आनी लोकांचो जो विश्वास जो आसा तो डिपार्टमेंटल सिलेक्शन आसा तेजे वयलो जो गेल्लो आसा. कित्याक आयज पयशे दिवन कामां जाता किंवा आनी वळखीन कामां जाता किंवा कोणा एजंटाक धरलो जाल्यार कामां जाता, हे आयज खुबशे लोकांचे विचार आसा. आनी जो गव्हर्मेंट जॉबाचेर जो म्हटल्यार लोकांचे आयज अशें जाता की पयशे आसल्यारूच काम जातले अशें खुबश्या युथांचे चिंतप आसता. आनी जे आयज बरे शिकता मेरिटोरियस जे आयज ग्रॅज्युएशन जे फर्स्ट रँक घेवन किंवा टॉप रँकर जे आसा तेंचे जे आसा तेजेर अन्याय जाता अशें म्हाका दिसता. हे डिपार्टमेंटल सिलेक्शन जे आसा तितून भितर
आनी जी स्टाफ सिलेक्शन कमिशन जी आसा हितू भितर म्हाका दिसता की चड ट्रान्सपरन्सी आसतली, कारण ते GPSC जे मामलेदार आनी जे पोस्ट घेता त्या प्रमाणें तेजे जे प्रोसेस जो आसा तो स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाचो तो त्या प्रमाणें आसतलो अशें म्हणून जे अनावन्स केल्ले आसा तितू भितर म्हाका दिसता की चड डिजर्वींग जे आसा भुरगीं किंवा जी खरेंच शिकतात आनी जॉबाचो हे करता अपेक्षा करता ती पयलीं इंटरव्यूच्या पयलीं जी शिकतात किंवा एग्जामीच्या पयलीं जी शिकून वयतात तेंच्या खातीर हे खूब हेल्पफूल आसतले आनी तांकां डिजर्वींग जी कोण आसात खरे त्या पोस्टाक तांकां हे जॉब हे स्टाफ सिलेक्शन थ्रू तांकां मेळटलें अशें म्हाका दिसता. थँक्यू. येस. नाव रोहित नाईक. माझे नाव रोहित नाईक. ओके. सो सध्या कॅश फॉर जॉब स्कॅम सध्या ट्रेंडिंगान चल्ले आसा. तुकाय खबर आसा, सगळे गोंयकारांक खबर आसा. आनी जो तुका कितें दिसता की लोकांक पयशे कित्याक दिवचे पडटा जॉबा खातीर, जॉब घेवपाक? एक्चुली फर्स्ट ऑफ ऑल तो खूब व्हडलो एक्सपेक्ट. सो सांगपा म्हणल्यार जे स्कॅमान जे लोक आतां सांपडल्या न्ही ते पॉझिटिव्हूय बी आसा, नेगेटीव आसाच, बट पॉझिटिव्हूय आसा. खंय तरी खंय लोकांक कळ्ळें, लोकां मुखार आयले, जे रुलींग गव्हर्मेंट आसा तांकांय बी एक प्रेशर आयलो की तेजे बद्दल कितें तरी चिंतपा जाय, हेजे बद्दल कितें तरी करपा जाय. आतां कॅश फॉर जॉब थोडे लोक जे पयशे दिवन जे जॉब घेता ते खंय तरी खंय ते डिजर्वींग आसना. तुमकां खंय तरी खंय गव्हर्मेंट ऑफिसान तुमी गेले आसतले, थंय तुमी पयले आसतले, तुमकां पयशे डिमांड जाले आसतले, जावं वेरियस थिंग्स. सो हे जल्म खंयसान घेता, हेजो बर्थ खंयसान जाता, कित्याक तो जॉबूच तेणें सिक्योर केला बाय गिवींग मनी, सम कायंड ऑफ कन्सिडरेशन. सो खंय तरी खंय हो जो जॉब स्कॅम जो चालू आसा तो पॉझिटिव्हूय बीन आसा, नेगेटीव इम्पॅक्ट तरी आसा. खंय कित्याक लागून की जो डिजर्वींग आसना तो येना. सो एक बरें आसा. मागीर सध्या गव्हर्मेंटान आनी एक इम्प्लिमेंट केलां की हे जे कॅश फॉर जॉब स्कॅम हे इवन खंय तरी पयशे दिवपाचो जो ट्रेंड आसा तो बंद जावपा खातीर गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिशन इम्प्लिमेंट केलां. तितूंक जे IAS ऑफिसर आसा ते रेक्रूट करतले, ते आसा ते एग्जामीन करतले सगळे. सो हितून तुजो कितें व्यू आसा? खंय तरी खंय हे बरेंय आसा. कित्याक काय म्हणलें जाल्यार आतां जो डिपार्टमेंटल सिलेक्शन जातालो खंय ना खंय जे हे पयले आमी की हितून स्कॅम जातालो आनी खंय तरी खंय तो जॉब तो फेवर्ड मनशाक वयतालो, जो तो एप्रोप्रिएट जो मनीस जो आशिल्लो सिलेक्शनाक तो खंय तरी खंय तेगे फेवरेट मनीस जावं किंवा तेगे फेवरिजम या मॉनिटरी बेनिफिटान तेगे जॉब दितालो. आतां खंय तरी खंय ते कमिटी प्रमाणे जे सिलेक्शन जातले, जे ते वाचला ते प्रमाणे ते म्हायती प्रमाणे जो IAS ऑफिसर, जे एक्स IAS ऑफिसर ते सिलेक्शन करतले. आनी ते खंय तरी खंय डिफरंट भागाचे मनीस, ते गोंयचेच म्हणून न्ही, ते डिफरंट स्टेट्सांतले. सो तितून खंय ना खंय तो करप्शन लेवल कमी जातलो. आतां हे करप्शन जे ओस्ट आसा ते फुल्ल काबार तरी जावपा तरी शकना. ते खंय तरी खंय तो स्लोली बाय टायम इवॉल्व जातलो आनी काबार करपाक शकता. तो एकदमूच जावपाक शकना. तो खंय तरी खंय जो एक कमिटी जे फॉर्म जाल्ले आसा ते पॉझिटिव्हिजम जाल्ले आसा. ते खंय तरी खंय एक पॉझिटिव्हनस आनी एक रे ऑफ होप येतलो की बाबा जो जॉब फॉर स्कॅम जाता या लायक करप्शन, बेजिकली करप्शन जाता तो खंय तरी खंय कमी जावपाक शकता हितून. So do you believe that there will be transparency in Goa Staff Selection Commission? ट्रान्सपेरन्सी लायक इट इज ओपिनियन टू ओपिनियन. आमी फूल 100% तरी दिवपाक शकना, कित्याक जो करप्शन आसा हो सारको एक कीड असो, तो एकदमूच काबार जावपाक शकना. ताका टायम लागतलो. आनी जो माननीय मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत आसा, म्हाका तरी तेजेर विश्वास आसा की तो पॉझिटिव्ह आहा ते करतलो. सो इन पॉझिटिव्हिजम जातले. सो ते तरी एक इन प्रॅक्टीस करून पळोवचें पडटलें. एकदमूच सांगपाक शकना की ते काबार जातले या ना, कशें जातले ते पळोवचें पडटलें इन प्रॅक्टीस. सो तुवें म्हणलें जसो हो जो करप्शन आहा तो एक कीड म्हणलें. आनी सो डू यू बिलीव दॅट दीस गोवा स्टाफ सिलेक्शन वील बी लायक इन्सेक्टिसायड्स फॉर दीस? आतां ते तरी वीथ टायम आमकां कळोन येतले. ते तरी विदावट इन एक्चुअल प्रॅक्टीस आमी कांय सांगपाक शकना. ते तरी इन प्रॅक्टीस करूनूच पळोवचें पडटलें आमकां. सो विदावट सीईंग आनी विदावट प्रॉपर इम्प्लिमेंटेशन आमच्यान तरी कांय सांगपाक जावचें ना. कित्याक हे सगळें देखून करपा जाय जाल्यार पासून टायम जाय. कित्याक हो सगळो इतलो वर्सांनी वर्सां ते चालू आसा. आयज पासून कोण तरी एकटे बायले कोणा तरी अरेस्ट केला फॉर जॉब फॉर स्कॅमान. सो हो जो चलत आयला ते टायम लागतलो खंय तरी खंय काबार जावपाक. सो आतां हीच पॉझिटिव्हिजम आसा की हो खंय तरी खंय आतां हे कमिटी प्रमाणे काबार जावपाक शकता. सो डू यू वेलकम दीस गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिशन? येस, आय वेलकम दीस. कित्याक काय म्हणलें जाल्यार हो पॉझिटिव्हिजम आमचो येयला. आनी खंय तरी खंय जे IAS ऑफिसर जे अशें म्हणटा की ते हायली क्वॉलिफायड आसा आनी तेंगे सिलेक्शनूच
इतू टफ जाता. सो खंय ना खंय तरी ते एक पॉझिटिव्हिजमान करतले आनी बरेपणान जातले. सो एक रे ऑफ पॉझिटिव्ह रे ऑफ होप आसा. नाव कितें तुजें? अब्दुल रहमान, एन अब्दुल रहमान. ओके. सो सध्या आमी सध्या आतां भोंवतात आनी भोंवता भोंवता आमी खूब जाणां विचारलें की कॅश फॉर जॉब स्कॅम जो इशू चल्ला हितून खूब जाणांनी अशे पयशे दिले आनी खूब जाणांची नांवांय बीन भायर सरल्यात तितून. सो हितून तुजो कितें व्यू आसा? सो तें करप्शन म्हणटा तें पयलींसून आहा तें आनी सॉल्व जावपाना. पूण आतां जे प्रमोद सावंत CM प्रमोद सावंतान हें केला पळय कमिटी ते प्रमाणे कितें तरी बरें जावपाक शकत. पूण आय होप आतां पासून ते भशेन करप्शन जालें नाजाल्यार बरें म्हणटा हांव. ओके. सो आतां तुवें म्हणलें CMन जें स्टार्ट केलां म्हणून इट इज एक्चुली गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिशन. तितून एक्स IAS ऑफिसर्स आसात ते प्रॉपर एग्जामिनेशन करतले. म्हणल्यार जे एग्जाम्स कोण आन्सर करतले लायक हांव यूज टू गीव फॉर GPSC. सो ते मार्क्स बीन आसा ते तेन्नाचे तेन्ना कळटले. आनी सो डू यू बिलीव दॅट देर वील बी ट्रान्सपरन्सी इन दीस? सो आतां तुवें म्हणल्यार रिजल्ट तेन्नाच कळटले म्हणून दॅट्स द बेस्ट थिंग. कित्याक समज नेक्स्ट डे कळटले आफ्टर सो मेनी डेज कळटले ते म्हळ्यार ते कितें जाता ते स्कॅम जावपाक चान्स आसताय. सो जेन्ना ऑन द स्पॉट रिपोर्ट मेळटोय दॅट्स द बेस्ट थिंग. So I suggest that is the best thing. So you believe that this is the best thing? Yeah, that's the best thing. Because if we get a result at the on the spot, then it's the best thing. Thank you. Welcome. Your name? My name is Sitara Prasad. I'm from Zuari Nagar. Okay. So currently cash for job scam is currently in trend. Actually it is a trending issue, and we saw that so many scammers got appeared and even police caught them. So what are your views on this? Recently, we have seen most of the cases have coming up, like people are getting scammed. There are not genuine people who are offering jobs and all. So yeah, it's a very effective thing. Like it's come up and people have known about it. Okay. So another thing is that in order to tackle this, government has also introduced something called Goa Staff Selection Commission, wherein IAS officers will be there to examine all these steps, step by step. So do you believe that there will be transparency in this process? as far as people also has also like they know about the currently the scams are going on because of the government jobs and they are applying for it. So as a new initiative has come up from the Goa Staff Selection Commission that will help most of the students for not being scammed, because it's directly the IAS officers are recruiting and they will be in the part of this in this exams. So that will help, because there will be no scams. It will be transparency in more positive way. Yes. Okay. So do you believe that the person, well-deserving person, will get this job? We cannot say 100%, but in some of the percentage it will be most like yeah, not completely, but there will be some changes. There will be people not be scammed and all. They won't lose the people who are deserving. They will get this job. Okay. Previously, government used to recruit through departmental selection, and right now they have introduced Goa Staff Selection Commission. So, what do you support? Which thing do you support? Goa Staff Selection or departmental selection? I positively believe in the Goa Staff Selection Commission. So, as you said, it will be it will be more helpful to the newcomers and the past people who have already been scammed. Okay. Yes. So you welcome this initiative? Yes. Positively, I'm welcoming this. Thank you. तुम्ही पळयतात GNH.